नमस्कार म्हज्या मोगाच्या गोंयकार भाव आनी भयणांदू. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं दिसाचे पळयतात ताका आनी रातचे पळयतात ताका. देव बरी रात दिवं. देवान तुमकां साबार देण्यांनी भरूं पेस पिडा वेता ती पयस करून देवान तुमकां सदांकाल खुशालकायेन दवरूं म्हणून देवा लागीं मागता. आनी म्हजी मोगाची भाव भयणां तुमी, देव बिरांदीची भुरगीं तुमी, देवाचेर विस्वास दवरात. केन्नाच तुमी पातकांत पडो नाकात. जेन्ना वायट पिडा सैतान येता तेन्ना तुमी सगळीं देवाक उलो मारात. जेजूचे कोश्टांचेर नदर मारात. कारण आमचो जेजू क्रिस्त जावन आसता एकदम दयाळ काळजाचो. जेजूक मानता तसले तुमी जिवीत मानात. तेदनात तुमच्या जिवितान गोऱ्यांनी सारकी इतली खुशालकाय मेवतली, इतली खुशालकाय, तितली खुशालकाय म्हजे मोगाचे भाव भयणांनो. तुमी लाखांनी करोडांनी मिलियनांनी जोडटात ते पासून कांयच न्हय. तुजे कुडीक गोठाय आसा म्हणून तूं तें काम करून तेतून पयशे कमायता. तुजे कुडीक हात पांयाक भलायकी ना जाल्यार हे दुडू तूं कशें कमायतलो? जाल्यार गिरेस्तकाय खंयची म्हजे मोगाचे भाव भयणां. थोडी आसा ड्रायव्हर, थोडी आसात कूक, थोडी आसात तियात्रीस्ट, थोडी आसा व्हडले व्हडले पायलट, सायंटिस्ट. तकलेन हुशार जायत्यो कसले कसले मोबायल, कसल्यो कसल्यो गाडयो कोत्तात. पूण जायते फावट देवाकूचे आपूण व्हडलो म्हणून सजमता. जी म्हज्यान करूंक जाता ती वस्त देवाच्यान करूंक जायना म्हणून सजमता. तेदनाच तूं खाला पडटा. देवाच्या कुच्या वयर तुज्यान केन्नाच पावोंक नजो. कारण ती बुद्धी तुका हात पांय गोठाक तेच देवान दिल्या म्हणून तेच मनान तूं ती कामां कोत्ता. देवाचो आशिर्वाद नासतना तुज्यान एक फसका खाडी पासून मारूंक जायना. देवाकून व्हडलो म्हणून केन्नाच चिंती नाका. आनी देवाचो मान मनशाक दिनाका. जायते फावट हॉस्पिटलान पळयता हांव, जेन्ना एक्सिडेंट जालो ऑन द स्पॉट रस्त्यार मरता तरूय पूण एम्बुलन्सां घालून हॉस्पिटलां पावयलो जाल्यार दोतोरान साल्वार केलो जाल्यार जायतीं आमचीं जाणटीं आसात ती म्हणटा दोतोर देव, दोतोर देव. देवाक आनी दोतोराक मनशाक सोर कोचचो न्हय. हें जावन आसा सगल्यांकून आमच्या कोणाच्या धर्माक व्हडलें अपमान. दोतोर देव न्हय, देव आसा तो देव आनी हो मनीस आसा तो मनीस. तुमी म्हजी मोगाची भाव भयणां जाणटीं पळय आसात तांकां थोड्यांक शिकोवप ना तांकां सांगता हांव. जायते फावट दोतोराच्या हातांतल्यान बरें जातात मनीस. तेका देव म्हणलो, देव मानलो आनी तेच दोतोरा हातांतल्यान कोणाचो जीव गेलो जाल्यार तोच दोतोर तुमी म्हणटा सैतान म्हज्या पुताक मारलो, म्हज्या बायलेक मारली. देखून चिंतात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणां. कसली एक वस्त कोत्तात तुमी जावं कितेंच कसली एक नवी देवाकुच्या व्हडली म्हणून सजमो नाकात. ह्यो सगल्यो देवाचे फांयपोंदाक आसात. देवान तुमकां तें गिन्यान दिलां, मन दिलां म्हणून तुमी ह्यो वस्तू कोत्तात. ह्या संवसारांत तुमी सगल्यो वस्तू कोत्ता. जरी तर तुमी देवाकुच्या व्हडले आनी दोतोर पासून देवाकुच्या व्हडले तुमी दोतोर देव मानता जाल्यार ह्या खंयच्या दोतोरा म्हाका दाखोवया मेल्ले कुडेकूय जिवी करून दाखय म्हूण. मेलो कूड
दोतोरा सांग ती जिवी करून दाखय म्हणून. तेन्ना तुमकां कळटलें दोतोर देव वो देव आसा तो देव. आपल्या जिवितांत पातकां आदार नाकात, केन्नाच आदार नाकात पातकां. हांव फकत रोजनार बापाचेर विस्वास दवरताय संवसारांत. आनी एक एकल्या ताणें जीण दिल्ली आसा, जी जीण आमी उजार करूंक जाय. देवान आमकां सगल्यो दोबराद वस्तू दिल्या, जे दोबराद वस्तू दिले आनी थोड्यो एक वस्तू दिल्या. तांचो तुमकां हांव सांगतां. दोळे 2 दिल्याय, 1, 2. नाकाक 2 होल दिले, 1, 2. सिटीत धरय. कान 2 दिले, 1, 2. पांये 2 दिले, 1, 2. हात 2 दिले, 1, 2. आतां एक वस्त दिल्या ती सांगता तुमकां. एक वस्त दिल्या फकत एक जीब, एक तोंड. रायट? एक वस्त दिल्या फकत ब्रेन. आतां तुमी म्हणटले देवान दोन वस्तू दिल्या आनी ह्योच एक वस्तू कित्याक दिल्या? ही वस्त तुका मागपाक, जेवपाक, उलोवपाक. ब्रेन दिल्या उजार करपाक, चेंज करपाक. जरी तर तुका 2 ब्रेनो दिल्ल्यो जाल्यार तिगेल्यो ब्रेनो काम करच्यो नासल्यो. एक ब्रेन वायट कोताली आनी एक ब्रेन बरी कोताली. आतां खंयची ब्रेन आपूण चलतलो तें तुमी चिंतना पडटाले. तोंड एक दिलां कारण ह्या तोंडान खायलो जाल्यार दुसऱ्या तोंडान कितें खातलो तें तुमी चिंतूं पडटाले. हे हात दिल्याय तुमकां काम करपाक, पांय दिल्याय चलपाक, हे दोळे दिल्याय चोवपाक, बरें वायट. नाक दिलां वास घेवपाक, कान दिल्या आयकोपाक. ह्या कानान बरें आयक, येसा ते सोड. घेवन राव नाका. एकू कान ना तिगेलो, एकू कान ना. ह्या काना आयकिले काना घेवन रावलो, राग घेवन रावलो तेच ना. ह्या काना आयक, त्या काना सोड. रात गई बात गई. येश करून आयज म्हाका जायत्या जाणांनी फोन केलो. कालच्या शिमितेर तुले वयराय उलयले तेका म्हाका अप्रिशिएट केलो. आनी पिलारसां एक पाद्रीन म्हाका कॉल केले. तोय जाल्यार मॅसेंजराची. बाय मिस्टेकीन हांवें तेका फ्रेंड रिक्वेस्ट धाडलो आसतलो. पूण तो जायते म्हगे व्हिडियो पळयताय. पूण कालचो व्हिडियो तेका एकदम इतलो बरो लागलो आनी म्हजेर ताणें बेसांव घातलें. म्हळ्यार पाद्री पळोवया. तो म्हणूं लागलो तुका एकदम बरी नॉलेज आहा ती आमकां पासून ना. आमी देवाचो वावर फुडें व्हरतात, पूण जी शिमितेरीन कितें जाता, कितें घडटा तें फकत एका पेद्याक खबर आसता. जायते पेदे अशे आसतात पूण ते पेदे डीप थिंकींग तेजेर चिंतप घालिना आनी आवाज मुखारय घालना. तेन्ना पाद्रीक हांवें सांगलें, फादर तुका हांव वळखता जायत घोडये पयन, घोडये वळखनाय जायत. पूण एक तूं देवाचो मोण्यारी म्हणून तुजीं उतरां आयकोन म्हाका दिसलें हांव देवा लागीं उलयता काय म्हणून. पाद्रीक देव म्हणना हांव, पूण हांवें पाद्रीच्या तोंडांतल्यान उतरां आयकल्यां ती म्हाका हांव देवा लागीं उलयता काय म्हूण म्हाका अशें दिसलें. आनी तो इतलो बरो दयाळ काळजाचो पाद्री. ताज्या तोंडांतल्यान एक वायट ना, खंयच्याय सरकाराचे खंयचे हेजी वचपाचें ना. जायते पाद्री हांवें उलयताय पूण असलो पाद्री फकत देवाची शिकवण दिवपी. आनी तो पाद्री कसलो? जे नवे भुरगे पिलार शिकतात तांकां ट्रेनींग करपी, रोजार करपी, ते मिस्तेर घालून वसलो पाद्री. हांवें सांगलें जायतीं वर्सां सोंपलीं. जेन्ना इस्कॉलान वेता तेन्ना 1999 तेन्ना आसतलें तें. हांव पाद्री जावपाक आयिल्लो तेच पिलार शिमिनेरी 1.5 म्हयनो सुमार हांव रावलोलो. आनी सांगलें
हांव कसो थंयसर जेयतालो, कशें मिस्तेर करतालो, कशें न्हांवताले, खंयच्या टायमार मिसा वयताले, कशें केवताले आनी कशें जेवप आसलेलें तें. आतां तुमी म्हणटली मी गोडे फोट मारता, पूण दोळ्यांनी चोयलां हांव तितूर रावोन येयलां. आमी सक्कां फुडें 4:30 ते 5 न्हांवपा पडटाले भायल्या बाथरुमां बी वचोन न्ही, भायल्या थिंगा एक शावर असो ओपन, ती आमी चेड्यां सेपरेट, चेडूं आहले जाल्यार म्हाका खबर ना, पूण आमी चेडे आहले. अशें करून शावर थिंगा जाय वचोन न्हांवप सारकें, कळ्ळें काय. आनी त्या उपरांत आमचे ड्रेस चेंज करून तेशी फाटल्यान वचून वयर तेंगे सगळे ते देव पोस्टर आनी सगळे आहाय ते इगोज वयर तितू वयताले, तितू मीस बी आयकताले, मागीर ती दुकरां बुकरां पळयताले, येताले टायमार रोजार करताले सगळे एकठांय जावन. मिस्तेर सायबी मागीर गेले वयर टिवीचेर घालप, एक मिस्तेर जालो तेन्ना ते टिवीचेर घालप, अशें एक जाप करूं जायनासली सारकी मन. मागीर मदें खेळोन वयताले ती फाटल्यान ग्रावंडार, खेळोन जालें सगळो आमगे टायम जालो, टायम टू टायम. समज म्हाका तो टायमींग उडीक आसना जेवपाचो, पूण एक म्हणटा तुमकां हांव एका समज जेयताय म्हणटा सगळे बसपाचे जमनीर लायडीन सायला पानां, उकेडी पानां बरीं करून धुयन बरीं गुंतून अशें करून तेजी दाल, रायस, सुरय आसता, सुरय जाता म्हाका रायस बरो आनी उकोळो तांतयां थिंग बसोन अशें करून पांय अशें करून एकामेकाचे अशें घालून जेयताले, सारके पोटभर जेयताले आनी बरी उमेद येताली, बरो खुशालकाय. मागीर बास्केटबॉल ते खेळटाले. 1.5 म्हयनो जालो उपरांत पाद्रीन म्हाका वयलो, लोबाचें नासलो ते बेश्टे आसता पेंटाचे, आयक म्हण लागलो. जायते हिंगा भुरगीं आहाय आनी सगळे पाद्री जायनाय. तुका खोऱ्यानूच पाद्री जावची खुशी आसत. हांवें म्हण वय फादर म्हणलें, तुज्या मनान कशें येयलें अशें विचार केलो. फादर म्हणलें, आमगेले क्लासीक सरांनी विचारलेलें, तूं व्हडलो जातकीर तूं कोण जातालो. कोण म्हणला पूण डॉक्टर जातालो, कोण म्हणला पूण पायलट जाता, कोण इंजिनियर जाता, कोण पाद्री पडे म्हणलेले पाद्री जाता म्हणटा जायचे आसलेले. तेणे वयर काड म्हणून हांवें वयर काड, हांवूय पाद्री जाता. पाद्री म्हळ्यार आमच्या मनाक खूंय आहा तें जाणा कितें तें हांवें वयर काड. आतां म्हाका चॅटींग दिसली, इस्कॉलांत तरी खबर चॅटींग चली. 10-15 दिसान सुमार लॅटरूय दी पिलारसां घरा कडेन पोस्टां आहल्या, ती मायच्या हातीन पावली आनी त्या दोळां ती आमकां कोंकणीन वाचूंक कोण आसलेली, कळ्ळें काय. ते कोंकणीन रोमी भाशेन बरयता आमकां कोण आसली, आमकां का ग तेशें करून वाचप तें, कळ्ळें काय. आनी इंग्लीश दिवूं तितून कोण आसली, आतां इंग्लीश मातशें टायपींग करून करून इंग्लीश जाणा. ती काळी इस्कॉलां गेली. इस्कॉलां म्हाका डायरेक्ट पाद्री न्हू थिंग धाड. आतां इस्कॉला भायर हांव म्हणजे चांदर इस्कॉलांत भायर, म्हाका इस्कॉलांत चान्स ना. म्हाका इस्कॉल आतां खंयचें सेमिनर, आमगे वाड्यार जायत भुरगे आसलेले तितून आमी सगळे गेले. आतां रावणा येता मागीर चड आसता थिंगा रावंक जायना 1 मिनट आनी 2 मिनट देखून हांव आमगे मागीर तांकां अशें करून सण आसनासलो दिसकडी रडटालो डेली 4-5 दीस धडेना दूख येता. घराक जुडगास येतालो, फ्रेंडा उडगास येतालो, जायते जालें. घारीच्या जायना न्ही भितर थिंग स्वता आसतना तिगे A to Z कितें आहा तितले पयशे गुण्याल बुण्याल सगळे तेंको दिन त्या कवरांगान सारकें हें करून इश्टेमान तेंको दवरताय. जेन्ना तूं घरा येता दिवप तें केन्ना हॉलिडे सगळे दिले. 1 रुपय आमगे पडसांतून 1 रुपय सगळे तेंगे दिसपीस. कितें खाता आयस्क्रीम खाता, कितें खाता थिंग अशें ती ते पयशे दिताले. पाद्री म्हणलो जेन्ना तो पाद्री लोक पडटा त्या दोणा तिगे मायन पायन चेडवा काजार करून घोवागेर धाडटाय. तेशेंकू एक पाद्री जाता जाल्यार तेका आनी मागीर कांयच ना. तेका मागीर पाद्रींत पडटा तो, कळ्ळें काय. आनी ते मागीर खंयचे गांव वयता थिंग मागीर रावपाचें. तेका सेम घोवागेर केश वयता चेडूं ते भाशेन करप. फादरा सांगिल्लें, फादर म्हणलें म्हाका काजार जावपा जाय आनी पाद्रीय जावपा जाय. तशें जायना म्हणलेलो फादर, ते मातशें बार्देशी भाशेन तशें जायना म्हणलेलो. हांवें म्हणलें फादर म्हणलें म्हाका पाद्री जावपा नाका, म्हाका काजार जावपा जाय आनी पाद्रीय जावपा जाय. खंयचें एक चूज कर. हांवें म्हणलें काजार जावपा जाय, मोकोय जावपा ना. दुसरे भुरगे आतां तरी काडटा पूण हांवें काडला आनी ती म्हाका म्हणली तशें करून लेटर येयलय. मागीर त्याच दिसा सायन्सा आमगे थिंग आतां दुसरो तेगे चेडो पड आसलेलो, तेगे पाय कापयन म्हाका तेजे बारू घारा धाडला. हांव हॅप्पी. पूण काळजां पाद्रीपण आहा, पूण म्हाका दोनीय जावपा जाय.
काजारूय आनी पाद्री अजून पासून पाद्री जांबळे जाता पूण दोनी म्हाका एक करूं जाय म्हज्या हाडल्यान त्या भुरगे आसले ते थोडे थिंग शिकप घेवन सगळे शिकोन कॉलेज बॉलेज करून BM आनी PM आनी कोण BEd आनी CEd म्हणटा ती करून थोड्यां लोभ भाशण पडलो त्या लोभ सोडून थोडे बोटीर लंडन आहाय ते तेंचे शिकिले पण हांवें तसो केलो ना हांवें लोभ घेवन हांवें केलो लोभ पडटरी ते शिरप मागीर सोड जाल्यार लोभ पडचे आदी तुवें सोडूं न्हय ते फ्री शिकयले थिंगा पण हांव शिकोना म्हाका शिकपाकय तितून नाका आसलेलें कित्याक हांव बादशाह म्हगे रोजनार बाब जेजू शिकप दिन धाडप और संवसारां तेशेंकू रोजनार बाबान म्हाका हांगासरूय शिकप नासतना शिकयला जेजू म्हगे ब्रेन यूज करता तो म्हगे ब्रेनी घाता हांव एक तेंपा कोणें शेजऱ्यांगी वो आमगेरी कोण म्हगे भयणीगे ती फ्रेंडां कोणूय येतालीं घरा कडेन ती भायर आसतालीं पयलीं कुयटो आसतालीं ती कुयट अशें मेळटाली आनी मागीर गोंय येता तेन्ना आमगे थिंग येतालीं त्या फ्रेंडाक घेवन हांव लजतालो तेंका घरा रावना राव ती रावता पूण चेडूं मनशाचो हांव धांवतालो कोणें शेजऱ्यागे पासून पूण आयज हांव आख्ख्या संवसारा मुखार लोकां मुखार आहा थोडी म्हाका चोयन लजताय म्हाका उलोवपाक थोड्यांगी भुरगीं जावं कोणूय थोडी म्हगे विडियो चोयन म्हज्या दोळ्यां दोळे घालून मोगान पडटाय म्हाका एक तेंपा एक चेडूं सोदपाक रस्त्यान कोणूय बरें दिसता चेडूं सायकल घेवन वयतालो फास्ट आनी पेपराचेर म्हगे नंबर बरय वयतालो जप्प तेजे पयली उडयतालो आनी फास्ट येतालो मार पड जाल्यार कोण मोग करपा हांवें ती वताली फोन करताली थोडी लायक करनासली ती ऑन नासलेली अशें जाल्लें पण आयज चेडवां बायलो त्योच म्हाका फोन करून म्हाका उलयताय पूण म्हाका तो पयलींचो चेडवां हाडल्या भोंवपाचो चेडवां लायक करपाक तो मोग ना म्हगे मनान तितलो ते पासत तो म्हगे आयज मन शांतिकाय सगळें देवा भेटयलाय देवा जाय तसो जिवीत गोडे देव गोडे चेडवां बायलां म्हजे पयली धाट आसतलो मन चॅक कोत आसतलो अरे हेजे मन आजून कांय ना वो बेश्टो लोकां दाखोवपाक वता देव गोडे मुद्दम तांकां धाडटा आसता म्हजे मुखार चॅक कोत आसतलो व्हड आसतलें देखून आयज पासो जितलो पळय हांव उलयता त्या तोंडार देव म्हजे सांगाता रावता खाण तेणी उलोवप थांब नासतना बुकाचेर बरोवन हाडा बर शिकलो मनीस आय त्या बुकाचेर चोयन एक एश चोयन तेश चोयन कितें उलोवपा जाय तेंचेर तें पूण म्हज्या तोंडाल्या फाट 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 करून गाडये बेल्ट कितें करून चलता तेश करून म्हगे उतर वयताय हें केश करून घडटा आनी कितें करून येता तें म्हाका खबर ना म्हाका बाबयणांत थोड्यां हांव उलयता तें फटीस जाता खुद तुमी म्हाका म्हणटाय ते तोंडार तुमी आनी हे भाशेन उलयाय एक लायव्हाचेर सोशियल मिडियाचेर लोकां मुखार तोंड दाखोवप म्हळ्यार कितली हें जाता म्हजी जाय जाणांन विडियो काडले वायट काडले बरे काडले कारण त्या म्हजी येयन फेमस जावपाक गेले फेमस जावपाक उलोवपाक लोक तेंगे विडियो चोवपी पूण आयज ते मनीसूय हाय तितलो ते कारण तुमको टॅलंट नासलो जालें तुम फकत ते भिन्नाचे वायट विडियो काडले गाळी मारले आनी कितें केले आनी गेले आतां तुमकां उलोवपाक तें टॅलंट खंय आहा जें बादशाह पळय आहा तें टॅलंट खंय आहा तें टॅलंट ना ते बादशाह गाडी मारले बादशाचे विडियो केले लोक धांवलो चोवपाक देखून तें टॅलंट एक काळजाक न्यायपाक जाय आनी तशें करून बदम बदम कच्चा बदम तें भरपूर वायरल जालें पूण हूंय हा तेका टॅलंट आनी ना तो ते बदम विकतालो तेका लागून ते पळय हें कोतालो त्या लोकांनी वायरल केलें रानू मंडल कांतार केलें हूंय हा बादशाह आजून पर्यंत म्हगे मोगा भाव भयणां काळजां आहा एक एकल्या गेले कोणा गेल्या भुरग्यांक विचार बादशाह म्हळ्यार कोण तो बादशाह बादशाह फुटा नॉट फुटा आख्खो संवसारा म्हगे मोगा भाव भयण आहाय पळय तशें करून म्हगेले तियात्रा चोयनूय फीव यू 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 लोकांगे केसो फिवण्यो रे पांयो घाता म्हळ्यार हांव एक्टींग करना कोण नाका इस्टेजीचेर पांयो घाता लोकांगे सारको फिवण्या धुमूर सारको बादशाह बादशाह फुटा म्हूण असो आवाज म्हळ्यार तुमी चिंत्याय बादशाह हूंय हा तो लोकांगे काळजां आयला की तुमगे मोगा भाव भयणां सगळ्या काळजां खुशाल एक सायडी म्हाका हांस येतालो पूण हांवें तुमचे नदर घालूं ना तुमचे नदर घालीत तूं
मुगे पळ्यांक कितें करप आहा तें इसरता आसलो आय लव यू तुमकां म्हाका वच्चें जावं मगे मोगा बाबयणान आनी कांय तुमगे दुडू गिर्यास काय गाडी बंगलो कांयच नाका म्हाका फकत तुमगे मोगा बाबयण्या हॅप्पी आसलो जाय सदां काल तुमचे पळय कसलें टेन्शन दुयेंत पिडा आंग दुखता हात दुखता टेन्शन हाय कसलें तें तुमगेलें पयस जालो म्हाका जाय पयस जालोलें हेंच म्हाका एक व्हडली उर्बा आय लव यू तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं आनी कालचो व्हिडियो पळय तो शिमितीन काडलो तो ब्लास्टींग सारको चड पावरफूल सारको उजो सारको धुंवर केसो धांवतरी सारकें पेट्रोल नासतना धांवता थोड्यांगे पेट्रोल काबारला ती हाटीर येता पूण मुगे व्हिडियो सारको ब्लास्टींग आनी एकलो चिंचोणे एकलो टोमॅटोस म्हणलोलो ते गेले थिंग बार आहा 2 बँक आहाय पयलीं आतां मडगांव सकाळ 2 वरांचें वचोन थिंग नुस्त्या बी कित्या त्याची बाराबू जायत्यो लमाणी बी काम करता त्यो नुस्त्या बुस्त्या व्हरपाक तो तांकां आदार करता ते लमाण्या मोमण्या हें करता म्हणजे पागराजी त्यान देवलो हय चिंचोणे तो कोण वळखता टोमॅटोस म्हणलोलो तेगे थिंग बारी हा आनी 2 बँका आहाय चिंचोणे बाजारांत एकदम बरो भुरगो पयलीं अमेरिका आसता तो भुरगो म्हळ्यार ल्हान न्ही रे 60 वर्सां आसतलीं 60-70 वर्सां आसतलीं एकदम बरो मुगे सारको गोट फ्रेंड जाला इतलो आनी उमेद येता तेगे बायल वाचून म्हणटा अरे बाबा तूं कितें उलयता तिका सुसेग कित्याक बेडा करता तेगे बायल आसून मत आतां म्हणटा आपण आनीक कोण उलयतालो आपण बादशाक उलयता न्ही आपणागे टायम पास करता आमी दोगो एकमेका कडेन बेश्टे उलयता रे तो म्हाका हें करता ऑडियो धाडटा हांव तेका ऑडियो धाडटा तो म्हाका धाडटा हांव तेका धाडटा म्हणजे मांगार कोन रे कळ्ळें तुका बरें ऑडियो न्ही मांगार कोन रे तेणें एक धाड जाल्यार थिंग हांव 10 धाडटा तो आनी 2 धाड जाल्यार तेका हांव आनी 20 धाडटा अशें कोण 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 पयले एकामेकाक रागान उलयन तो म्हाका हें कर लागलो कित्याक तो जाणा एक मिनीन बादशाह म्हणलो एक पावरफूल म्हणून आनी चड हॅप्पी तो आतां तेका सूख लागना मोको एक ऑडियो आयज सकाळ म्हळ्यार न्हिदलो आसलो 4 सुमार म्हळ्यार गोंया 7 बी जाल्लीं आसतलीं अडेच 3 ऑर कितें डिफरंट आनी ऑडियो धाडया म्हाका मांगार कोता पूण तेका जायना म्हाका उलयले शिवाय आय लव यू तुका काळजांतल्यान मान बागयता आनी गोंया येयले जाल्यार जिरोल मेळटा तुका कितें नांव की टोमाटोस कितें नांव आहा तुजें चिंचोणे बाजारांत सगळें वाटता तेका म्हळ्यार बरो बरो तो भुरगो म्हळ्यार ल्हान न्ही रे 60-50 वयर आसता तो तशें काय आसतलो पूण कितें जावं उलोवपा हेचें न्ही एज बेज कांय लागना आनी एज बेजान चोयना कितलो जाणटो जावं कितलो जावं आमी हाल जाणटे बाणटे जातले तितलो तो पूण सगळ्यांक बरो रिस्पेक्ट करपाक जाय सल्यूट मार तेका काळजांतल्यान हांव सल्यूट तुका भले तूं म्हणजे वायट उलय म्हाका गाळी मार आनी कितें मार म्हज्या मनांत अशें करना म्हज्या कितें उलोवपा तें तोंडार उलय तें पयलीं म्हाका गाळी मारली आनी कितें केलें वडे धाडे गोंया मोडटा धंग मोडटा आनी कितें म्हज्या दोनी ऑडियन्सची दोनी पयसांची तूं सार सांडवलो तुगे कुडी हांवें देंवसार पळय आसा तो भायर काडून तुका देवा उतरान सोमतो म्हजे मुखार हाडलो जाल्यार तुमी चिंत्याय कोण वसाय न्ही चिंचोणे बाजारांत विचारे तो टोमॅटोज कितें नांव आहा तेजें सारकें येना तेजें म्हाका पूण तेगेली थिंग बँक आहाय 2 तेणें ती भाड्यान दिलो हाय एक बार आहा मोट्यालो आहा घरेलो आहा साडीचे आसता तो वर्स एकदम बरो भांगार मनीस वालत दी तेका सल्यूट म्हाका अमेरिका आसलो तो पयलो आतां मडगांव नुस्त्या गाडी बी येता त्यो नुस्त्या घेवन सगळें तो वेकिता तो म्हजी खबर सांगितली जाल्यार तो हांसोन मरतलो आनी तेगे बायल हांसोन मरता अरे बाबा तूं सुसेग कित्याक पेडा करता ते बादशाक उलय मिनाक उलय न्हू तूं एक धाड जाल्यार तो 20 धाड म्हणटी पूण तेका लय टायम पास जाता तो म्हाका लागून स्पेशल मडगांव कॉफी पिवपाक गेला कॉफी मडगांव कित्याक चिंचोणे बाजारांत रावना आतां 2 दीस पासून थिंगा आनी मुगे ऑडियो आयकन पोतून आयकन म्हाका ऑडियो धाडिता म्हणजे तेका उमेद येता इतलें मुगे मोगा बाबड्या कोणाक गेल्यार दुस्मान ना सगल्यांक हांव भले कोण म्हजे दुस्मान आहाय ते आसूं पूण हे बादशाह सगळें कळटा तुमचें मनां कितें आहा तुमी खरें काळजांतल्यान उलयताय वो बेश्ट मांगार कोताय वो चाळयताय तें सगळें आतां व्हिडियो आयकन ऑडियो आनी गोडी धाडूंक शकत म्हाका गाडी मानून रे म्हळ्यार तेमी त्यो बेश्टेल्यो गाडयो कळ्ळें तुका चॅटिंगा रे ती अशें आनी मागीर हा को हांसोता कळ्ळें तुका म्हाकाय हांस तरी ते आनी
मुगे म्हाका बाब भयण रियली हांवें हेमाल्या रे तेका न्हू आनी हांवें गाडी मारल्या रे तेका फोटी मारना म्हाका फोटी मारना जायना हांवें गाडी मारली ताणे बऱ्यो बऱ्यो दोन म्हाका रागान असो ऑडियो धाडयो मुसू आदी आनी कोण जाल्यार फेसबूक बी बंद करून वॉट्सॅपाचेर तेका ब्लॉक घाता आहलो पूण त्याक पळय हांवें दिल्या न्ही त्यो त्यो लायफ आनी गो तेणें तेगे जिवीत म्हज्या पयलीं चलो मायलो म्हळ्यार केन्ना आयकोनाय आसतल्यो हांवें पळट्याक दिल्या तर रियली तुका सांगता मुगे आयकोनू तो बाबडो सारको हें जालो हो बादशा काली पयर चलो मायलो आमी आमगे जिवीत आयकिल्लो नाय त्यो एक कितको खबर आहा काय आमी तेसारी म्हाका बाबू येणार आनी तेसोय उमेदीचो ते मनाक घेवन रावना काय कळ्ळें तुका आतां म्हणटा तो येतालो आनी चल तुमी सदांकाल मुगे मोगा बाबण म्हाका राग येयलो तडाय लयलो गेलो आनी तेका घेवन बीन रावना देखून सगळीं मुगे मोगा बाबण आख्या लंडन अमेरिका गोंया गल्फा सगळ्या काळजांतल्या म्हाका मानताय कित्याक ती जाणां म्हज्या मनाक कांयच ना एक उतर वायट ना म्हाका राग येयलो टाक्क तोंडार दिलो गेलो तें मनाक घेवन रावना तुमी घेवन रावताय थोडे खातीर हांव घेवन रावना रात गई बात गई तेशी लंडनात चेडवां बायलो गोवा कसा झगडाय मिन्ना तूं कितें वायट कमेंट मारले हें कोताय त्या दोणा आरजी आहा त्या दोणा पगो म्हूण जाय जा तेंगेले घोव आरजी सपोर्ट कोताले आनी तेंगे बायल आहाय त्यो म्हाका सपोर्ट कोताले आतां ते घोव कितें म्हणटाले तेंगेले आमी आरजी सपोर्ट कोताय तूं मुगे बायल आरजी सपोर्ट कर पूण ती आरजी सपोर्ट करनासली ती म्हाका सपोर्ट कोताली आनी ते घोव तेका मागीर म्हाका लागून तें बाबडे आपणे घोवाक आवय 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 ती उतरांनी नाकाय रे म्हाका येशकाना आयकोन काना भितर उज पेटोता सारको उजो बाच्या ती बाबडी म्हाका लागून घोवाक येसू झगडा घोव मागीर सारको मोव पडटालो मीठ लायता नुस्त्याक कितको मोव पडटा तेश करून मोव पडटा मागीर घोवा जेवण म्हण मेळना न्ही तें बाबडे मागीर रागान रान नासतना दोताले आपणाक कितें जाय तें मागीर फोनाची ऑनलायन ऑर्डर करून आपूण जेयताली घोव बाबडो उपास रावतालो असो जालोलें म्हाका लागून रियली आनी आयज तें हिंगा लायव्हाचेर आसतलें बादशाह म्हणलें तें सारकें आपूण सारकें कितें करूं तयार आहा आख्या कांट्यांतल्या आनी उज्यांतल्या म्हणाका हुंयच्यानू तें धांवोन आपणाक लासल्या पासून कोता येता पूण बादशाह मुखार बादशाह बोली पावोंकूच तें सोदिता पयर फाटीं कितें जालें राग येयलो हो सारको चड करूं लागलो तेगे सारको जीव खावपा लागलो मांगार करूं लागलो गाळी मार लागलो ती सायड एक सांगोत म्हूण सांगिल्लें डायरेक्ट तुका फेस टू फेस फोन केलो बायल आनी ते घोव थिंगा बादशाहको हेळ केलो तियात्री सांगेली विजा मान थिंग येतलो तुजे मुखार तिगे बायलेगे सुटकेस पॅक कोतलो तिगे बायलेगेन तुजे दोळे मुखार कोयड घेवन येता म्हळें तुका जाता एश कोता तेश कोता म्हूण लागलो हांवें म्हळ्यार हिंगाच्यान येयना फकत म्हळें बायलेगे पासपोर्ट बायली हातीन दी आनी 1 म्हयन्या भितर म्हळें तिगे बायल तुजी बोली आहा न्ही हांव 10 वर्स काम केलें तें पयशे तुजे नांवार घात म्हळें आनी जरी तर तुको जायना जाल्यार तूं फकत म्हाका 1 म्हयन्या पयशे दी मागीर आपण चॅटिंग केल्ली आनी कितें बायली मस्क माता कळ्ळें का तेका कळ्ळें बादशाह उतरा मनीस उतर तें उतर जरी तर ती बायल बादशाह बार येवपा रेडी आसल्या गोवागे खंय पावतलो तर लंडना बायलांगे पावतलो तर दादल्यांगे पावर चलना बायलेच्यान गोवा भितर ती गोडयची आतां तेका ती सगळी खबर आहा मागीर चेड्ड्या मतिलो आनी आतां बरो कमेंट घाता थिंगा म्हाका रिक्वेस्ट दी धाडा आनी बादशाह आनी कितें घाता तेका खबर आहा बादशाह म्हळ्यार कोण तो बादशाहगे पावर म्हळ्यार कितें तो कोरोना टायमार दोग जां बायलो सारके सो पीस जाल्यो दोग जां भुरगें तेका एकले 3 जां एकले 2 जां म्हळ्यार चोवपा बरें दिसताय रे म्हळ्यार तेश ना म्हगे वायट ना तर ना मोगा बडी म्हणटा पूण ती मनीस सारको इतलो मोग करूं लागून तेगे मोग सारको लावेरिया म्हणटाय ती जायना तेश करून जाली फोन कोन्न आसलो पूण ती म्हाका मॅसेज करताली तुका पयस जाला दूर जाले आपणाक केअर करना रडोन बी ऑडियो बी धाडो रडटाली मागीर हांव तेका व्हिडियो कॉलाचेर
उलयतालो किस घेयत रावता हांव एक उतर उलयलें थिंग धा किस दिता चूक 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 म्हळ्यार ते किस कितकून घेतलो त्या मोबायला थिंग स्क्रीनीक लागता म्हाका तिच्या मेळ्ळें म्हाका हांसयतालो हा हा तेगे खबर आलो दुसरी बायला ती कोता चूक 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 म्हळ्यार तेंगे घोव आहाय ते थोडे सगळ्यांक म्हणा तेगे घोव आहाय ते थोडे ती म्हाका सुमन काम करता 2 दीस हॉलिडे मेळटा शुक्रार तेन्ना तूं बायले बरी रावपा जाय बायलेक खबर घेवपा जाय बाय ती काम केसलो कितें तकलो आसतालें तूं बाबडी घरांतूय रांदिता कामाक अशें करून उलोवपा जाय पण तुम कितें काय म्हळ्यार 2 दीस आहाय म्हळ्यार थिंग फ्रेंडांगे थिंग ते गॅरेजी मस्ताय सारकी ते आख्खी रात 2 दीस देखून आनी ते बायल मागीर बेजार जाता ते बायलां आतां मोग मेळना तेका मागीर बादशाह मोग जाता ती लायबाची मागीर बादशाह मोग कोताय बादशाह कितू मोगाळ उलयता जरी तर आपणाक काजार आहलो जाल्यार आम कितू हुशाल दोता आहलो आम तेगे दुडू गिरेस्त नाका आम फकत तेका लंडनान घरा कडेन दोतले सगळे तेका आपण नांव वयतली ती अशें करून उलयताय रियली फकत आमकां हॅप्पी कर जाल्यार तूं चिंत्याय फोट सांगता वो सत सांगत ते मागीर त्यो म्हजी मोगान पळयो आनी सारकें चड उज जालो त्यो घोवा रान नाय जाल्यो फकत मुगे व्हिडियो चोवप आनी किस घेवप आनी मुगे स्क्रिनीचेर मुगे फोटो दवरप वॉलपेपर म्हणटाय तो दवरप आनी किस घेवन रातीको न्हिदप थिंगाय घोवान तेगे चयलें पूण ती घोवा मुखार कोताय हेंच एशें करून जाता तें मागीर तूं मोग दिनाय म्हणटा तें मागीर आमच्या मोगान पडटाय दोग जाणां मागीर लास्टाक आतां शिरो कातरली हांवें तूं मुगे मोगा भयड मुगो म्हजी मनां तसो कांय ना म्हळ्यार आतां हांवें शीर कातरल्यो मागीर तेका एम्बुलन्सान बी घालून हीत गायली हॉस्पिटलान एकली बाबडी बाडी मेली बायल दुसरी बाडी आतां आहा ती मेल ती आत्म्या देवान सर्गी राजा व्हरोन कसली चूक जाल्या तीन बाबडीन देंवचारा ती गायलो ना तीन आपणाक काजार जातलो म्हाका भिटला बागोडी केल्लो आसता ती मेडत गाय मिनीन अशें म्हळ्यार ती साडनली ती भाशेन जाली पूण कितें जावं दुसरें जल्म हांव मेल जाल्यार हांव तुका पयलीं 100% मेळ तुगड्या काजार जातलो टेंशन घेयनाका आनी हितू तूं जरी तर हें कोता जाल्यार हांव रियली लंडनीन खऱ्यांनी तुका काजार रावपाचो काळजांतल्यान सांगता तुका गोड जावपा पूण ह्या जल्म आनी कोण आहा तें गोड रात्यान तें आपणा हाती शिरकातत तें थिंग हॉस्पिटलां वचत न्हू म्हाका भिरांत जाता कितें उलोवपाकूय कित्याक तेंय सारकें चड मोग कोता ते कडेन रावंक जायना देखून तुकाय कितें उलोवपा जायना तूं म्हणटा ऑलरेडी मन गेली पूण हें आतां आहा तें आपणा शिरकातून आज रात्यान तें वचत म्हाका भिरांत जाता म्हळ्यार बेसांव घाल तिगे ओतमो तेजेर धाड आनी तूं तेगे कुडीं राव आनी तेका गोठाय दी आनी दुसरी बायले लागून हांवें गेले ते बाबडी 1.5 वरस पासून लायबाची येवंक ना ती बाबडी मातशें साल्वार आहा मातशें सिंधा आहा पूण भिरांत जाता पूण तूं म्हजो हितू मोग कित्याक कोताय काय म्हणटा मोको आहा कितें मोको गिरेस्त काय दुडू बंगलो कांय ना मरे एक गरीब सादो मनीस हांव तुम तरी लंडन लाख जोटाय मुगे सॅलरी दाखलीशी ती हांव हुंचोता बसोता कितेंशें म्हाका स्पेशल कितेंशें आं एक्स्ट्रा ऑर्डनरी हांव ना म्हण एक्स्ट्रा ऑर्डनरी जें पळय म्हाका ना तें देवाको तो बाबाडतान मागीर लायक जेजू ही वस्त म्हाका सारकी लायक जाल्या म्हाका पयशे नाय गोड ना ती म्हज्या लायफान केन्ना घेवपा जायना ती वस्त हुंच्यानूय ती मार्गी आहा ती सवाय करून म्हाका दी देव म्हाका दिता मार्गी वस्त म्हज्या मुखार ती सवाय करून देव म्हाका दिता आनी तीच वस्त तूं हाडूंक गेल्यार तुमकां कितू लाख पोटाय ना तुमची ते मुगे मोगा बाबयणांद आय लव यू तुमकां आनी अशें तूं मुगे मोगा बाबयणां सदां खुशाल राय दुस्मान काय झगडी झुजां ही 2 दिसां फोकाणा आनी ही झगडी झुजां कोण घाता मुगे मोगा बाबयणांदू देंवचार घाता तुम एक्चुअली माय पाय गेली बरी देख रितीन वाडलोली देव बिराली भुरगीं पूण तुमकां खबर ना ही झगडी झुजां कोताय ती तुमी न्ही म्हूण पूण हें म्हाका देव मुगे दाखयता ही झगडी झुजां तुमची कुडी देंवचार भितून तुमगेल्या फ्रेंडा कडेन तुमगेल्या मनशा कडेन देंवचार तुम झगड्या घाता कारण देंवचारा नाका तुमी देवा मोग केलोलो आनी तुमी सगळीं खुशाल एकमुखाचे मोहिमोगान आसलोली
पूण म्हजे मुखार बरे मनीस येईन चेड्ड्या मथून येद्या. आज सकाळी एकल्यान लंडन आहा तो, पूण कितें जालें तो ओरिजिनल जाल्यार म्हाका खबर ना, कळ्ळें काय. गोडी तेगेलो फेक अकाउंट कोण केला कितें म्हाका खबर ना. त्या बिटकॉयना लागून तो मोकोडे हितू रिक्वेस्ट कोता हितूले. आरे बाबा म्हणे म्हाका तेसो नाका, म्हगे कोश्टाचे गामीचे म्हाका पयस जाय. तूं हिंग इन्वेस्ट कर, थिंग इन्वेस्ट कर, 30,000 गायल्या तूं हे करा 2 वरां भितर 10,000 15,000 एक्स्ट्रा जोडटलो अशें म्हाका मॅसेज करता म्हगे हिरोले. आरे बाबा म्हाका नाका, म्हाका मागीर तूं स्कॅमर आनी कितें कितें म्हणूं पळय. तेगे फ्रेंडा येवपा 17 आनी जरी तर तूं तो प्रॉफीट येयलो जाल्यार तिका सगळें बँका बूक आनी रिसीव केल्या ते पयशे सगळे दाखय. आनी दुसरें म्हणल्यार ताका व्हिडियो कॉल केल्यार तो व्हिडियो कॉल घेयना. आय एम ऑन ड्युटी म्हूण घाता. तूं आय एम ऑन ड्युटी जाल्यार तूं म्हाका मॅसेज कित्याक कोता. जेन्ना तूं फ्री आहा तेन्ना तेका सांगीन तूं म्हाका कॉल कर घात न्हिदता तेन्ना. नो ऑलवेज आय एम बिजी म्हूण. कित सुमार काम करता तूं आनी केसो सुमार काम करता. ऑलवेज बिजी एवरी टायम, एवरी मिनट, एवरी सेकंड, 24 hours, 365 days, 12 months, कंटिन्यू until now, only busy. मोगाचो जेजू. कारण हो व्हिडिओ काडटा पासून जेजू पळयता. तुम वॉचिंग म्हाका चोयताय तो पासून जेजू चोयता. म्हज्या हाडले आनी कोण काडटा देखून जेजू चोयता. सगळे टायमार जेजू जागा आसता, एक सेकंड पासून ना. आमी तरी मातशें रेस्ट करताय, जेवपा वयताय, काम करूं वयताय, सगळे करताय. जाल्यार तुमी चिंत्याय आज त्या व्हिडियोची लंडनकान इतू हुशाल जाले आसतली. आज म्हाका दिसता तें कितें चिकन दिवन घोर रांदीत आसतलें. होंड माता थिंग पियो दिवन करपय आनी साक काळी कोण टाण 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 ढाम काळी देखून फार जाता. कितें म्हणून जाणा तें चिकन बिकन कितें करूंक गेलें तेका आनी तें चिकन बिकन जावपाक पियाव सारको करपय हाका घरा देखून पियाव वास करून घाता. कितें म्हाका दिसना तें चिकनान जाता म्हूण. आज गो उपास पड दिसत म्हाका म्हळ्यार रागा जायनाका. तूं रागा जायनाका. जेवण हें जालें जाल्यार तूं होकोत आज ऑनलायन जेवण ऑर्डर कर आनी आज भायले वयली आनी फेस्तां भिको नाका. कित्याक आज एक केक तो पळय तूं पत्तन कामाचेर पावतालो. कित्याक आज बायले तिगेली फूल पावर आहा. आज बायले सारकी फूल कॉन्फिडंट आहा. बादशाह ताका 110% पासपोर्ट तेज्या खातीर पळय जाल्यार पाक्क विजा मान पाक्क इंक्वायटा. तूं खंयच्या टायमार झगडी बगडी करूं तेका कडेन. कित्याक त्या फूल पावराची आहा आनी बादशागे फूल सपोर्टाची इतू कॉन्फिडंट आहा तेका. फकत पासपोर्ट दी टाक्क 2 दिसां भितर विजा टाक्क दिवंक पावली टाक्क हिंगा कुवेट एअरपोर्टाची रिसीव कोता आनी मागीर मागीर म्हाका सगळें आयत जालें. म्हळ्यार चिंत एक सायडी देश पेस्को नासतना काजरां लोकां कोणाकू गाडी इगोजी पडे कांयच कोण नासतना 1 रुपय म्हूण आसतना बायल मेळ्ळी सांगात. हें इजड म्हणटा तें इश्टें गेलें. दुसरें म्हळ्यार बायल म्हाका रांदपाक गरज ना. सगळें जेवण आयते मेजा कडेन वॉशिंग मशिनाचेर टक्क बटन मारलो. म्हगे सगळे कपडे A to Z म्हाका मेळ्ळें. जोड म्हाका बँकां पयशे घालूं सिंग घालूं थिंग घालूं तें नाका. बायलो म्हगे ATM एक काबड आहा. म्हगे बायले भितर घालून थिंगा दवरता. पगार येयले बायले हातीन थिंग दिलें भितर येयलो. तुजे धुलवासयचे नाका तेका लागून काबडान दवरता. दुसऱ्याक गेली नदर देखून तुजे पळोवं नाका समजे काबड म्हाका जाय तेन्ना उगडली चयली पत्तून दवरली. तेसली तुजे भाशेनी हो बादशाह आख्खो संवसाराचो मोगा बाबड्याचो मोग कोता काळजांतल्यान. देखून आज हांव हितू खुशाल हितू हॅप्पी आहा. इतल्यान म्हगे मोगा बाबड्यान व्हिडियो काबार करता आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हूण तुमकां. आनी जायतो वगत जालो उणें म्हळ्यार अदरमायज जाले आसतले व्हिडियोची. कोणूय म्हगे मोगा बाबड्या जाय जाणांन कमेंट केलें तुमकां रिप्लाय बी केलें ना जाल्यार म्हगे मोगा बाबड्यान म्हाका हें कोना. कारण हांव एक फावटी उलोवपाक लागलो न्ही देवान म्हाका स्टॉप केलें हांव तेन्ना तुमकां पळयता तेन्ना तुमकां रिप्लाय दिता सगळें दिता.
पूण ही देवागेली पदवे भायर मुज्यान वचपाक जायना. ही देवागे पदवी आहा तेच पदवेची देवागे तितल्या टायमिंगाची तितल्या टायमार हांव उलयन म्हगेलो तो टायम सोंपयता. जेन्ना एक तियात्र आहा एक काजार आहा तितल्या वरां भितर तें काजार जावपा जाय. तेजे भायर गेले जाल्यार हॉला लायट बंद जाता, सगळें जाता. तेश करून देवागे उतरा भायर हांव आनी एक्स्ट्रा वर्ड उलोवपाक गेलो हितू थिंगा म्हगेली कितें उलोवपा आहा तें उलोवपा मेळना. मोगा बाब भयणांनो, काळजांतल्यान देव बरें कर तुमकां. थँक्यू वेरी मच म्हणटा आनी आय लव यू तुमकां. आनी जायत जावं आसतलीं तुम सगळीं रेडी जाय नाका लंडना जायत जाय गल्फा देखून जायत जाय तुम सगळीं रेडी जशें बादशा बोली येवपा आपणाकूय विजा धाड पासपोर्टी डिटेल म्हाका पाका मॅसेजराचेर वॉट्सॅपाचेर धाडशे. कितें जाणां मोतलो सकाळीं म्हाका म्हज्यान सांगो जायना कोण म्हगे नशीब आहा आनी कितें कात तें तांकां खबर आहा. जी पळयान तांकां उलयता तांकां खबर आहा. हितू कॉन्फिडंस जाय सगळीं लायन कनिशी आनी मागीर आख्खी ती श्रिया धारगरकार गोंयचे भायर घालून गेलो ते भाशेन आख्ख्यो सगल्यो बायलो चेडवां येशे आनी बादशा हांव येता तूं म्हाका बायकॉट करून मुज सांगता ए बा सगळीं रावशे हिंग हांव काबार रावतलो तुमकां हितू जाणां सगळ्यांक विजा केस काडटलो आनी हितू जाणां हांव म्हज्या रुमा मुदतलो मोको आहा येदोसो धाकलोसो रूम थिंगा देखून म्हाका भिरांत जाता. आय लव यू तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. आनी ह्या संवसारांत तरी हांव उलू जाय हितू एक केकल्या बोली एक केकल्या हांव येवन मेळटलो मोगा बाब भयणांनो. काळजाक गोठाय घे आनी सुसेगाद आतां हे उमेदीची रांदलो ना मारलो नाल्यार सुसेगाद पाक्कून वदराक जर रांदे आनी जेवण दवरे नाजाल्यार मिनागे व्हिडियो थिंग चोयशे आनी व्हिडियो चोयता ते फोंड करपाशे कितें चिकन आहा तें आख्खें हें करून घाशे सारकें बरी भाशेन सिंदान करे आनी मन तुमगे शांतीकायेन दवरे आनी देवान सदांकाळ तुमची बेसांव घालूं आनी हुशाल दवरूं. तुमगे केसली टेंशनां केसली पिडा कितें तुमी त्रासां पळोवंक जाल्यार हें सगळें तुमगेलें पयस करूं. जावं रीण आसूं तुमकां जावं कितें टेंशन आसूं तें देवान तुमगे सगळ्यांगेर पयस करून तुमकां रिणांतूं मेकळीं दुयेंसांतूं मेकळीं तुमगे रस्ते आसा देवान उगती करून आपणागे रोगता तुमचे तेंबडूय तुमगे मनाक देंवचार तुमकां नाडूं सोदता ते देंवचार भायर काडून तुमकां खुशालकायेन एकवटान एकामेका मोगान शांतीकायेन भोंवपाक देवान तुमकां सदांकाळ खुशाल दवरूं. हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. म्हाका तुजेर विस्वास आसा आनी तुज्या उतरा भायर केन्नाच असो ना. तुवें आयज पासून म्हाका सांडलेलो ना. त्रासान पडल्यार पासून तुवें म्हाका सदांकाळ उखलून दवरला. हींच उतरां म्हजे मोगाचे जेजू आनी रसनार बाबा हे म्हजे चुकल्ल्या भुरग्यांचेर तूं बेसांव घालून तांकां सगल्या त्रासान कसले रिणां तूं दुयेंसां पडले तांकां सगळ्याक तूं मेकळीं कर. म्हाका तुजेर विस्वास आसा आनी हांव भरवोसो दवरतां. ह्या टायमार जायना जाल्यार तिगे टायम तुवें चिंतून दवरला त्या टायमार तांची सगळीं चिंतनां पुरी जातलीं आनी तांकां बरो रस्तो मेळटलो. हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. जिजस ब्लेसींग यू एवरीवन. सगळ्यांक रिसीव करचें भावार्थान भाच्या होकाणां करता चॅटींग करता अशें न्हय काळजांतल्यान उगती करून दोळे बंद करून जेजूचें ब्लेसींग तुमी रिसीव करचें. आय लव जिजस एंड थँक्यू वेरी मच.